मॅडम तुझे नाव किती? लता शिरोडकर. तुका किती प्रॉब्लेम आशिल्लो? माझ्या धोपरां, तळपायां, हात वळटाले, पाय वळटाले, मान वळटाली. मागीर तुवें केन्ना केल्लें? कितें डॉक्टर बी केल्लो तुवें? हा, डॉक्टर केल्लो हांवें. म्हणल्यार आता म्हाका कमी अशें रिजल्ट काय असो बरो येवंक ना, पूण करोना लागून आनी परत आनी हांव खंय वचोंक ना. बरें. मॅडम तुका कितें त्रास जाल्ले? म्हणजे खंय कशें कितें कसो म्हणून त्रास जाताले तुका? म्हणजे कशें कळटालें तुका त्रास जाता म्हणून? त्रास जाता म्हणल्यार अशें चलोन गेल्यार खरस मारताली, पाय दुखताले, कमर दुखताली, मान वळटाली, हड्ड्यान म्हणजे अशें अस्थमा भशेन दम लागतालो म्हाका. बरें मॅडम, तुवें मागीर ते हो तुका आतां तुवें हे प्रोडक्ट घेतला पळय न्हू, तुका कोणी दिल्लो तो? म्हाका अशोक च्यारी सर. कसलो प्रोडक्ट दिल्लो तुका? नानी पाय. 95. मॅडम तुका 95 घेवन तूं कशें चॅक केलें की तुका बरें दिसलें म्हणून? हांव आतां 4 दीस जाले हांवें घेतलो आनी हांव तिस्कार मातशें भायर सरलें वचपाक. आमच्या थंय वयता आसतना येता आसतना चडाव देंवती आहा. म्हाका अशें कांयच प्रॉब्लेम जालें ना की चलोन गेले येयले, पाय दुखले ना, कमर दुखली ना, कितेंच म्हाका प्रॉब्लेम जालें ना. पयलीं म्हाका खूब त्रास जाताले. कितले आनी तुमी मॅडम ते कितले किलोमिटर आहा तुका ते उजगांव वचपाक? हांगासर चलोन वचपाक 1 किलोमिटर आहा. 1 किलोमिटर. आनी पयलीं तुका चलोन येयल्यार कितें जातालें? पयलीं म्हाका चलोन येयले अशें बसले की उठोवंक जाय नासलें, चलोंक जाय नासलें. चलोंक जायनाशिल्लें? ना, जाम पडटालें हांव. बरें बरें आसा मॅडम. तूं हें घे आनी फूल कंप्लीट कर. मॅडम तुवें आतां हो प्रोडक्ट यूज केला, तुका दिसता की हो तुका प्रोडक्ट दुसऱ्यांनी यूज करपाक जाय? हय हय, केल्यार जाता, बरें जातलें. बरें जाता. हय. बरें. हें घेतल्या उपरांत म्हाका बरें दिसलें म्हणून हांवें दुसऱ्यांक शेअर केलें आनी खूब जाणांनी घेतले बी आनी हांव तितून जॉयन जावन म्हाका पेमेंटूय येयलो. आनी तुका कितले पयशे मेळ्ळे म्हणटा? कितले दिसांनी मेळ्ळे मॅडम तुका? म्हाका 4 दिसांनी 616 रुपया मेळ्ळे. 606 रुपया तुका मेळ्ळे आसा. बरें आसा. अशेंच तूं बिझनस कर आनी फुडें सर.